नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। फुडारी निर्णय घेवपी आसचो पडटा, कांय प्रमाणांत आडमेळी बुलडोज करची पडटात। एकदा थारायले की फाटी सरप आसना, मुख्यमंत्री पर्रीकराची इंडिया टुडेच्या टावन हॉलांत वक्तव्य। प्रताप सिंग राणेक रिटायर जा म्हणलो म्हूण आमदार आनी 70 ब्लॉकाचे प्रदेशाध्यक्ष जॉनाक आव्हान। आमदार म्हणटा जीपीसीच्या सल्ल्याची गरज ना, राणे म्हणटा आपूण थारायतलो। विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन सोमारा सावन 5 दिसांच्या कामकाजांत 669 प्रस्नांनी चड विजय आनी अलेक्साचे अर्थसंकल्पा सयत 6 सरकारी विधेयकां। नार्वेकारान काढलो गोवा डेमोक्रेटिक फ्रंट नवो पक्ष। विधानसभेक घालतलो उमेदवार, नार्वेकाराचो काँग्रेसीचेर फोग। नार्वेकार म्हणटा गोंयचे बरें केल्यार प्रादेशीक पक्षांनीच। इंडियन मुजाहिदीनाचो मुखेली यासीन भटकळाचो गोंयांतूय ट्युरिस्टांचेर हल्ल्याचो आशिल्लो बेत। दिल्ली कोर्टांत घाल्ल्या आरोपपत्रांत एनआयएचो दावो। आनी रानवटी जनावरां शेतां भाटां काबार करता म्हूण केरी सत्तरींतले शेतकार चाळवले। विधानसभेंत सरकारा कडच्यान जाय जाप, शेतां जाय काय रानवटी जनावरां, सरकाराक प्रस्न। खबरो विस्तारान। फुडारी निर्णय घेवपी आसचो पडटा। निर्णय घेतना कांय प्रमाणांत आडमेळी बुलडोज करची पडटात। एकदा थारायलें की फाटी सरप आसना, मुख्यमंत्री पर्रीकराची हेडलायन्स टुडेच्या टावन हॉलांत ही वक्तव्यां। गोंयचेर आनी मोदी विशीं तरणाट्यांच्या कांय प्रस्नांक मुख्यमंत्र्यान जापो दिल्यो। राजकीय पक्षांची येणावळ आरटीआय खाला हाडपाक हरकत ना, मात आरटीआयचो उपद्रव करतल्यांचे फावचे ना हें पळोवचें पडटलें, हें ताणें उलोवन दाखयलें। ताचे मिडियावेले वक्तव्याचो विशयूय टावन हॉलांत आयलो। Seen some people selectively use information. So if you are ready to punish a person who selectively use or misuse an information, I am ready to come under RTI. But what about the principle and the morality of parties not wanting to come public? Why do you want to hide, for example, who funds you? No, that is open. That is with income tax. We file with income tax. No, the income tax returns are not made publicly available. You can make income tax if you restrict it only to the income source. I think that is no problem. Who funded you? How much you money? Decide. Then I will support a restricted entry to RTI. You will support a restricted entry? Definitely. In certain issues, I don't mind. You want about the income source, I have no objection to it. Money source can be brought under RTI, can be filed with Election Commission and let Election That's all people want to know. What makes a politician to attack on media, especially when Chief Minister Manohar Parrikar... So I don't understand one thing. If politician can be attacked by media, as long as I don't physically violate you or make allegations which are not totally like you are taking money or something like that, I don't think... But do you think journalists are poorly educated? No, no one is fully educated, not even politician. I am not also fully educated. So that is what I am trying to say. My issue was not media or politician at all. It was about understanding a subject thoroughly, your capability of knowledge, how to interpret various news. Don't go by physical news, but please read the meaning of that news. Okay. A decisive leader is required. A decisive means not dictator. There are certain decisions which will have to be made slightly bulldozing also sometimes. You consult. See, the difference between a dictator and a decisive leader is a decisive leader consults his people and then take a decision and does not waver on that decision. Absolutely. Once you take a decision, don't waver on that. Weigh all the consequences before. But once you do that decision, please don't waver on that decision. विरोधी पक्ष फुडारी प्रताप सिंग राणेक रिटायर जा म्हणलो म्हूण प्रदेशाध्यक्ष जॉन फेर्नांडिसाक आमदार आनी आतां पक्षांतल्यानूच आव्हान दिलां। राणे म्हणटा रिटायर केन्ना जावप तें आपूण थारायतलो, सल्ल्याची गरज ना। काँग्रेसीन घराणेशाही चलूंक दिवचें ना म्हूण जॉनान म्हणिल्लें। 70तलो थळावो काँग्रेस ब्लॉक म्हणटा जॉनान असली वक्तव्यां करचे पयलीं 4 फावट विचार करचो। आलेक्स म्हणटा कोणें रिटायर जावचें कोणें न्ही हें जीपीसीसीक लागना।
ते राणे आनी 70 काँग्रेस ब्लॉक पळोवन घेतलो. बाबूश म्हणटा जाका पक्ष म्हणल्यार कितें तें खबर ना ताणें अशें उलोवप न्ही. विरोधी पक्ष फुडारी प्रताप सिंग राणे आनी हेर ज्येष्ठ फुडाऱ्यांनी निवृत्त जावचे म्हूण प्रदेश काँग्रेस अध्यक्षान विधान केल्ले. काँग्रेस आमदारांनी ह्या विधानाचेर तिडक उक्तायली. पर्ये आनी वाळपय गट काँग्रेसीनूय जॉन फर्नांडिसाचेर खर टिका केल्या. अशे तरेचे अध्यक्षान स्टेटमेंट करचे न्हू की प्रताप सिंग राणे निवृत्त जाता तेणी रिटायरमेंट घेवची, कारण रिटायरमेंट जावची हे स्वता प्रताप सिंग राणे जाले आनी पर्या मतदारसंघाची आनी वाळपय मतदारसंघाची जनता आनी त्यांचे कार्यकर्ते आनी ब्लॉकाचे सगळे लोक ठरयतले की आमची इच्छा आसा की त्यांनी अजूनय एक निवडणूक लढवची अशी आमी त्यांच्या कडेन सदांच विनंती करीत आसा. आनी तेणी आमकां केन्ना आपूण रिटायरमेंट घेतलो अशें अजून मेरेन सांगन ना. आतां लोकसभेची निवडणूक तोंडार येयल्ली आसा तेन्ना जनते कडेन सगळे कडेन लोकांची दिशाभूल जातली आनी पक्षाची मोठी हानी जातली तेन्ना अशें जबाबदार मनशान अशी विधानां करची न्हू. आमदार बाबूश मोन्सेराताकय जॉनाचे विधान मानवले ना. प्रताप सिंग राणे आपलो निर्णय स्वता घेवंक शकता अशें बाबूश म्हणटा. I think if Mr. Rane is to retire or not to retire, it's only Mr. Senior Rane who should decide on this matter, and not some Tom, Dick and Harry. It is not going to go well with the party people. It is even with the congressmen. I'm sure no one must have appreciated the statement that what the president has made. But first and foremost, it is expected from a person who doesn't have who doesn't have a ground root contact with the masses and the people. Such statement, I don't think it is anything that it is as a shock it is coming on, because such irresponsible statements he's been keeping on making. GPCCक राणेच्या रिटायरमेंटाचेर उलोवपाचो अधिकार ना अशें आलेक्स म्हणटा. In the most fairness of things, I think whatever internal matters are, the party president should not speak in publicly. See, it is an internal matter as far as Mr. Rane is concerned, and I think it is in the fairness of things that it is the people of Satari and it is his decision. So I think per se no one has the right to speak over him. But certainly in the meeting of the GPCC and the meeting of this, we will raise this issue so that this type of things don't get repeated and don't send a wrong message. केन्ना निवृत्त जावपाक जाय ताचो निर्णय आपूण स्वता घेतलो अशें विरोधी पक्ष फुडारी प्रताप सिंग राणेन स्पश्ट केला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंय विधानसभेचे 5 दिसांचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन सोमारा सावन सुरू जाता. सोमारा राज्यपाल भारतवीर वांचूचे अभिभाशणान अधिवेशनाच्या कामकाजाक सुरवात जातली. 5 दिसाच्या कामकाजांत 669 प्रस्न घाल्यात. त्या शिवाय 6 सरकारी विधेयकां विधानसभेचे संमती खातीर येतली. सगळ्यांत चड प्रस्न विचारल्यात ते विजय सरदेसाय आनी आलेक्स रेजिनाल्डान. सोमारच्यान सुरू जावपी गोंय विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 5 दीस चलतले. विधानसभेचो सचिव निळकंठ प्रभुदेसायान प्रुडंटाक ही माहिती दिली. 5 दिसां खातीर वट्ट 669 प्रस्न आयल्यात. 189 प्रस्न तारांकीत जाल्यार 480 प्रस्न अतारांकीत आसात. काँग्रेस आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स आनी अपक्ष आमदार विजय सरदेसायान चडशे प्रस्न विचारल्यात. राज्यपाल भारतवीर वांचूच्या अभिभाशणान अधिवेशनाची सुरवात जातली. त्या भायर श्रद्धांजली ओपपी थाराव आसतले. राज्यपालाच्या अभिभाशणाबद्दल उपकार मानपी थारावाचेरूय भासाभास जातली. 5 मार्चाक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार गोंयचो 2014-15चो अर्थसंकल्प विधानसभेत मांडटलो. वेंचणूक आचारसंहिता लागू जाली ना जाल्यार ते खासा येवजण्यो जाहीर करपाची शक्यताय आसा. ह्या अधिवेशनात सरकारी बिलां आनी एक खाजगी बील येवपाचें आसा. अर्थसंकल्पावेली भासाभास जुलय-ऑगस्टांत जातली. सध्या लेखानुदान पास करतले. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी. लोकसभेची वेंचणूक एप्रिलाच्या दुसऱ्या सप्तकांत 7 ते 10 तारखेर सुरू जावं येता. येता ते 2-4 दिसांत वेंचणूक आयोग वेंचणुकेची अधिसुचोवणी जाहीर करपाक शकता अशी खबर PTIन दिल्ली सावन दिल्या. वेंचणुको 7 टप्प्यांनी जातल्यो आनी चड करून 10 ते 15 माया मेरेन वतल्यो असो अदमास वेंचणूक आयोगाच्या सुत्रांनी PTIक दिला. आता घेवया वेवसायीक विसव.